मारगांव म्युनिसिपालिटीन करप्शनाचे जे एक्ट्स आसा आनी सामके इरिस्पॉन्सिबल आनी कसलोच हे ना कंट्रोल ना ते सामके आमकां दिसान दीस एक ओपन जायत आसा. आतां आमी मारगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान पुरमेंताचे फेस्ट म्हूण फेरी घातिल्ली 3 लोकेशनाचेर फेरी घातिल्ली आनी कितलेशेच लाखान रुपया कलेक्शन जाल्ले पूण आज पासून ते एंटायर अमावंट म्युनिसिपल ट्रेजरीन डेपॉझिट जावना. दीस इज अ बीग फ्रॉड सांगपा म्हळ्यार. आनी आमकां आयकूं येता ते भशेन एक कोण तरी एक प्रायवेट अकावंटान जो आमचो म्युनिसिपालिटी स्टाफ आसा ताजे अकावंटान डेपॉझिट जालें म्हण हे खंयच रुलान बसता. आनी चीफ ऑफिसराचेर कितें करता सांगपा म्हळ्यार हियर चीफ ऑफिसर इज रिस्पॉन्सिबल प्युअरली एंड प्युअरली चीफ ऑफिसर इज रिस्पॉन्सिबल एंड द चेअरपर्सन ऑल्सो because public money cannot be deposited in a private account. 17.5 lakhs म्हणून आयकता आमी कोणाच्या क्लार्का अकाउंटान हें केलं. ज्या दिसा कलेक्शन जाता त्याच दिसा डेपॉझिट जावपा आशिल्लें म्युनिसिपल ट्रेजरी भितर. एक फ्रायडे सॅटर्डे जालें जाल्यार एक नेक्स्ट मंडे डेपॉझिट जावपा जाय आशिल्लें पूण आज 1.5 म्हयने जावन गेला आनी हे पयशे अजून पासून ट्रेजरी येवना. आमी हेजेर इन्क्वायरी मागतले आनी एक्शनूय मागतले आनी तेजे भायर हेचो जो लॉस जाल्लो आहा बिकॉज इट इज मनी म्हणल्यार इंट्रस्ट हो इंट्रस्ट सुद्दां रिकवर करपा पडटलो जे ऑफिसर्स कोण इनवॉल्ड आसा तांचे कडल्यान. हेज्या पयलीं 50,000 हें जाल्लें सोप्याचे कोण तरी चोरून गेल्ले आज पासून ते रिकवर जावना आनी इतले लूट चलता सामकें ओपन कोणाक केअर ना पब्लीक पयसांचो. हे कितें चल्लां मडगांव म्युनिसिपल कावन्सिल DMAनूय हाजेर दखल घेवची आनी विजिलन्सान हाजेर सांगपा म्हळ्यार सुमोटो हें एक्शन घेवन इन्क्वायरी करपा जाय हो आमी डिमांड करतात. Subscribe and follow our YouTube and Facebook channel for more videos.